हॅलो फ्रेंड, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर. अरे लाचार लेंबड्या, कितें रे तूं पयशा खातीर कितेंय करता? इतली उलोवपाची उमेद आहा आनी इतली तोंडाक जर खाज आहा न्हू, कितें हे रस्त्याक वणके पडल्या तेचेर उलय मरे, गार्बेजीचेर उलय मरे, सेवेज जी रस्त्याचेर व्हांवून वयता, कितें रे व्हांवता आनी लोकांक त्रास जाता ते सेवेजीचेर उलय मरे. ते पेवर्स गल्लो गल्ली घातले, ते पेवर्सांचेर पाड पडले, कितें लोकांक ते आपल्या वाटेन घरान वयताना सारकें वचोंक सुद्दां मेळना, तेचेर उलया मरे. कळ्ळें तुका? उलोवपाचें आहा मरे जाल्यार बऱ्या मुद्द्यांचेर उलया. हार्बर ती झाडां तेंच्यांनी मार्किंग केल्या, ती झाडां वाचोवया म्हणून उलया मरे. नाका जाल्यार कितेंय पचपचीत कोणा खातीर उलयता? कितें जे करप्शन करता आनी जे हप्ते खाता, जे लोकांक भिवून पयशे काडटा तेंच्या खातीर उलयता? कितें रे आसा सत्याचो इसोटी लक्ष्मी नारायण देव खापरेश्वर, जेटीश्वर, बोगडेश्वर, रुमडेश्वर न्हू जाल्यार तोच पळोवन घेतलो. कविता आयक, कळ्ळें तुका? हें उत्तर हें म्हाजें उत्तर, कळ्ळें तुका? पळजी घराण्याचें उत्तर हें. एक लाचार मनशाची कथा. तुज्या कर्माची फळां तूच भोगता म्हणून तूं आयज अशी लाचारपणां करता. 2000 खातीर कोणाचेरूय बोट दाखयता, 2000 खातीर कोणाचेरूय बोट दाखयता. तूं बिराडाक रावता म्हणून म्हाज्या घराचेर दोळे फोडटा, तूं बिराडाक रावता म्हणून म्हाज्या घराचेर दोळे फोडटा. कितें रे? एक लाचार म्हजेर कविता बरयता, दुसरो लाचार तेका कविता बरय म्हणून सांगता. ह्या लाचारांक म्हाज्या तोंडार उलोवपाक भंय दिसता म्हणून हे लाचार म्हाज्या फाटल्यान उलयता, म्हणून हे लाचार म्हाज्या फाटल्यान उलयता. म्हाज्या आईन तुजी कविता वाचली, एक रागाची स्मायल दिली. म्हाज्या आईन तुजी कविता वाचली, एक रागाची स्मायल दिली आनी म्हणपाक लागली म्हाज्या घोवान हे घर बांदपाक एमपीटीन 35 वर्सां सर्वीस केली. एमपीटीन 35 वर्सां सर्वीस केली. देवार कुडयेन गेली आनी तुज्या नांवान तेणी बरीच सांगणी केली. तुज्या नांवान तेणी बरीच सांगणी केली. आईन म्हाज्या तुज्या नांवान सांगणी केली. कित्याक? तूं तेच्या मटयेचेर बोट दाखयलें म्हणून. म्हज्या गळ्यांतली सरपळी 15 वर्सां पयलीं हांवें केली. म्हाज्या गळ्यांतली सरपळी 15 वर्सां पयलीं हांवें केली. कितें? मदीं मातशी ती लोना खातीर बँकेन रावली. मदीं मातशें ती लोना खातीर बँकेन रावली. पयशांची तडकी येयली म्हणून तिका बँकेन थेयली. तिका म्हजो खूब मोग, ह्या सरपळेक म्हाजो खूब मोग. ती ऑक्शनाक वचनासतना रावली. ती ऑक्शनाक वचनासतना रावली, परत म्हाज्या गळ्यान पावली. ऑक्शनाक वचनासतना रावली आनी परत ह्याच गळ्यान पावली. हेका मोग म्हणटात. कितें? आनी चड पयशे पडोंक ना रे. त्या टायमाचेर फक्त 60,000 पडलेले आनी 60,000ची वस्तू जो मनीस करूंक शकना न्हू, कितें तो मनीस जल्माक येवन कांयच फायदो ना आपल्या भुरग्या बाळांक जर सूख दिना जाल्यार. कितें? सरपळेचेर कितें उलयता? पळजी वर्रात सारको भुरग्यापणाच्यान. कितें रे? अरे लाचार लेंबड्या, म्हजी पयली सिलेरियो आसली. अरे लाचार लेंबड्या, म्हाजी पयली सिलेरियो गाडी आसली. म्हाज्या कामा खातीर ती खूब चल्ली. हांव ट्रॅव्हलिंग करता न्हू, म्हाज्या कामा खातीर कॉरीचेर वचपाक ती खूब चल्ली. 3 लाख किलोमिटर चल्ली. म्हणून 2 लाखान ती हांवें विकली. म्हणून 2 लाखान ती हांवें विकली. कळ्ळें तुका? दुसरी गाडी 2 लाख भरून लोन करून घेतली. दुसरी गाडी जी आयज चलयता ती 2 लाख लोन केले आनी ती दुसरी गाडी घेतली. कितें रे? त्या गाडयेचेर तूं उलयता? मेल्यार 14,000 रुपया इन्स्टॉलमेंट भरता हांव. घामा कश्टाचो पयसो मरे म्हाजो तो, तुज्या भशेन हरामाचो आनी भीक मागलेलो पयसो न्हू. अरे लाचार लेंबड्या, तूं बेबदो मरे. तूं बेबदो मरे. सोरो पिवन रस्त्यार पडटालो मरे. फ्रेंडशिपीन तूं विश्वासघात केला मरे. फ्रेंडशिपीन तूं विश्वासघात केला मरे. तुज्या असलो फ्रेंड जल्माक येवंक पावो नाका आनी तुज्या असलो मनीस कोणाक मेळो नाका. तुज्या असलो फ्रेंड जल्माक येवंक पावो नाका आनी तुज्या असलो मनीस कोणाकूच मेळो नाका. आसा सत्याचो बसलेलो म्हाजो खापरेश्वर जाल्यार तोच पळयतलो. फुडें आयक. हांव इसवटी लक्ष्मी नारायणाच्या स्थळान आसा. जें कितें करता तें देवाक खबर आसा. जें कितें हांव आयज करता तें देवाक खबर आसा. तुका कोणी म्हाजेर कविता बरोवपाक सांगल्या ती म्हाका खबर आसा. तुका कोणें म्हाजेर कविता बरोवपाक सांगल्या न्हू, ती म्हाका खबर आसा. अभी तो पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त, अभी तो पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त. थोडे दीस राव, खूब कितें जावपाचें आसा. थोडे दीस राव, खूब कितें जावपाचें आसा. कोणी पयशाचेर कोणी कोळशाचेर पयसो केलो. कोणे कोळशाचेर पयसो केलो. कोणे डिझल चोरून पयसो केलो. कोळसो खावन लोकांक मारून उडयलो आनी त्याच्याच मरणाक वचोन मुसुंडेन उबो रावलो. कोळसो खावन लोकांक मारून उडयलो आनी त्याच्याच मरणाक वचोन मुसुंडेन उबो रावलो. कितें म्हटल्यार आपूण आनी हो दुख्खान येयला कसो.
कोळसो खावन लोकांक मारून उडयले मरे. कळ्ळें तुका? कोणी हप्तो मागून पयसो केलो आनी तूं भिकारा सारको वचोन थंय आडवो पडलो. कोणी हप्तो मागून पयसो केलो आनी तूं लाचार लेमड्या भिकाऱ्या सारको वचोन थंय आडवो पडलो. आनी इतले सगळे करून तुजो म्हाज्या सरपळेचेर रे कित्याक दोळो, ह्या सरपळेचेर रे कित्याक दोळो, दोळो फुटको मेलो. देवा खापरेश्वरा, देवा खापरेश्वरा, पोळजी घराण्याच्या मठयेर एका आशेखोर मनशान बोट दाखयला. पोळजी घराण्याच्या मठयेर एका आशेखोर मनशान बोट दाखयला. विनाकारण पोळजी घराण्याचें नांव पिड्ड्यार केला. विनाकारण पोळजी घराण्याचें नांव पिड्ड्यार केला. त्याचो सोक्ष मोक्ष देवा तूच लाय. हांव सत्य आसा काय असत्य आसा तेचो तें तूच पळय देवा, तूच पळय देवा. देवा तूं पाव.